As we enter Chaturthi week, the grand festival of Ganesh Chaturthi or Chovoth will be celebrated from Wednesday. Preparations for the festival are in full swing everywhere. While other preparations are on, artists are giving final touches to the idols of Lord Ganesha in Sankali. Almost all idols are ready and in the final stage of painting. The final stage includes embroidery, line work, gold and silver painting. जाल्यार आतां आयज शेनवार कमीत ते आनीक 4 दीस उरला चवथेक आनी 4 दीस उरला म्हटल्यार आमचें आतां हें काम आतां धांवते हेजेर आहा दोळे काडपाचे सोनेरी व्हरपाचें इतलेंच उरलां आमचें म्हटल्यार विशे उरला करपाचें आनी म्हटल्यार आतां फाटली 15-20 दीस जाले आमी हांगासर 2-3 जायसर रातपाळी मारून हांगा काम चालूच दवरला हांगा आयज हें काम आमचें जाग्यार पडलां मातशें आनी सोमार पर्यंत हें आमकां काम कशें करून कंप्लीट करूंक जाय कित्याक थोडे सोमारा व्हरता मंगळारा न्ही लास्ट बुधवारा चवथी दिसा चडशे बुधवार व्हरता आनी हे काम चवथीचें काम म्हटल्यार लोकांक टायमार दिवंक जाय तें हांव आनी म्हाजो भाव स्वप्नील पुजारी गणपती करता खूब वर्सां जालीं सद्या कशें आसा सगळें काम आतां शेवटच्या टप्प्यार पावलां बारीक बारीक कामां खूब उरलेलीं आसा शेडिंगाचें काम उरलां मागीर रेखणेचें उरलां कांय थोड्यांचे शेले उरल्या कांय जे मोठमोठे गणपती आहा तेंचे अजून घरे रंगूय मारून जावना पूण हें काम आमकां सोमार रात म्हणटा सोंपोवपाक जाय सामकें एकदम चवथ सारकी माथ्यार पावलेली आसा आनी कामा खातीर सामकी धडपड चालू आसा एकदम म्हणजे सोमारा कशें तरी काम हें सोंपपाकूच जाय तेजे फुडें पर्याय ना कित्याक मंगळारच्यान गणपती लोक व्हरपाक स्टार्ट करता ताका लागून बेगींतल्या बेगीन आमचें काम सोंपोवपाचे प्रयत्न चालू आसा खूब जाण भुरगीं हांगासर बसून काम करतात रात दीस म्हणजे जवळ रातचे 3-4 पासून सुद्दां काम चालू आसता आमचें ताका लागून आतां पळोवया फुडें आतां काम सोंपतलें इतली आमकां गॅरंटी आसा कित्याक हेच्या फुडें आनी पर्याय ना आनी बेगींतल्या बेगीन आमकां सोंपोवूंक जाय कितके गणपती करता जवळ जवळ 250 गणपती करता आमच्या शाळेन चडशे आमचे मातयेचे आसता आनी शाडू माती Like, subscribe and get notified.